गोरीं आसलीं जाल्यार वो दुसऱ्यांनी आमकां गोरीं म्हूण पाचारलीं जाल्यार पर्यान जुदास इस्कारियोता भाशेन आमचे भितर भास्करपण आसताच. जेजूच्या जोम्यांतलो शीस तो, तरूय पूण घातकेपण ताच्या भितर रिगून आसलें. हांव तुका तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? जायते पावट जुदास इस्कारियोता परी आमच्याच घराब्याच्या वडिलां तांय आनी वांगड्या सोवें असले कबलात केल्ल्यात आसतले. जेजू आपल्या शिसान जायतेच बरें केलोले, तरी तांतले ताचे परतले. आमच्या आवय बापायन, शेजाऱ्यांनी, इश्टांनी वो आमच्या ऑफिसरांनी आमकां सांबाळल्यात आसतली, पूण आमच्या मतलोबपणाक लागून आमी तांचे सगळे जुदास इस्कारियोता भाशेन घात घेतला आसतलो. Tell me one thing, head क्लार्कान तुका एक फायल दवरलेली न्हू पास करपाक, ती अजुनूय कित्याक पुट अप जायना? मॅडम, आयज 5 दीस जाले, हांवें ती फायल पुट अप करून एसिस्टंट इंजिनियराच्या टेबलार दवरलेली आसा. मागीर ती मूव कित्याक जायना? आमच्या सेक्शनांतलो एसिस्टंट इंजिनियर ती फायल मूव करपाक फाटी फुडें 10,000 रुपया मागता आनी वेल्यान हांवें ती पेंडींग दवरल्या म्हूण म्हजें नांव इबाडटा. हाचे पयलीं जायत्या जाणांनी म्हाका फोंडान घालपाचो प्रयत्न केलो, पूण सत कितें तें मागीर कळोन आयलें. कोणूच ना म्हाका आदार दितलो, सगळीं म्हाका सोडून गेली. बापा, धीर दी तूं म्हाका बापा, एकसुरो हांव जालां. सोसूंक हे कश्ट आनी दुमाळो, करूंक तुजी खुशी. मरूंक हांव तयार, मरूंक बाबा, दिवूंक मोगा साक्षी.